ताल्ले घेतल्या मिडियम सायज, तेजे हुमण करता ते आतां उदकान घालून फुगात थेयल्या 10 मिनटां. उजरोवन ताका मीठ लावन दवरूंक जाय अर्दे वर. आतां तें मातशें मिक्स करून घेता. आतां तेजी मिरसांग काडटा. एक वळे सोय घेतल्या, 30 सुक्यो मिरसांग्यो, 2 चमचे कोनफिऱ्यो आनी अर्दो चमचो हळदीचो पावडर. मिक्सरान घालून लागता तशें उदक घालून वांटून घेता. अशी ती वांटपाक जाय. तोपान घालून लागता तशें उदक घालून ती गॅसार दवरता. चडूय पातळ करूंक जायना, चडूय दाट दवरूंक जायना. चवी पुरतें मीठ घालता. आलें, लसूण, हिरवी मिरची, सोलां आनी तेळफळां घेतल्या. हे मागीर एक एक करून घालपाक जाय त्या हुमणान. 3 हिरवी मिरची घेतल्या, ती उबी चिरून घालता. अर्दे इंच आलें घेतला, ते धाडून घालता. 3 लसणीच्यो पाकळ्यो घातल्या, त्योय धाडून घालपाक जाय. 10 तेळफळां घेतल्या, तिवूय धाडून घालता. ताल्ल्यांक ते मीठ लावन दवरलेले ते आतां 2-4 खेपो धुवन घेता. हुमण मातशें आतां तें चाळून घेता आनी ताका एक बरो खतखतो येवपाक जाय. आतां तितून ताल्ले घालता. चार 5 सोलां घालपाक जाय. आतां ते 5-6 मिनटां शिजले म्हणटकूच जालें तें हुमण रेडी. ताल्ल्यांचें आमट हुमण खूब रुचीक लागता. तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.